विसवा उपरांत तुमकां येवकार. विधानसभा आवारान जॅक सिक्वेराच्या पुतळ्याची मागणी आसा, मात तांच्या बरोबर हेरांचे पुतळे उबारचे म्हण मागणी मगो पक्ष करता. ढवळीकरान जें वक्तव्य केलां थंय तो घुस्पल्लो आसा म्हण नगर नियोजन मंत्री विजय सरदेसाय उलयला. आरडीएक्स गोवा खातीर परवरच्यान chief reporter Kenzil Rodrigues. We are speaking what we need to speak. This is our party's ideology. We have said it. सभे माझा आमी म्हणिल्लें आहा आनी आमी म्हणलां तें सगळ्यांक बरोबर मन परिवर्तन, तांचें मन परिवर्तन जायत आहा मरे. जे म्हणटाले, जे जॅक सिकेराचें नांव जेन्ना काडलें, ताणें म्हणलें आनी आनी पुतळे नाका. आज पुतळे घालपाक रेजोल्युशनां येवपाक लागलें. सो मन परिवर्तन is a process, it continue. So Goa Forward will We will engage with No. Does Goa Forward take it as a challenge and we see that it will get it done? Goa Forward knows that recognition to the heroes of Goa is today becoming difficult. It has not been recognized for 50 long years. Correct. You said Congress it. Party is moving resolution. 50 वर्सां कितें करताले? भजी बसताले. सो सगळें आमकां खबर आहा की ते त्रास आसतले म्हणून आमकांय खबर आहा, पण आमकां कापाजदाद आहा हे सगळे त्रासांतल्यान सगळ्यांक सगळ्यांचें मन परिवर्तन करून एक कन्सेन्सस तयार करून गोंय जे लोकांनी राखलां तांकां रिकॉग्निशन मेळूंक जाय. हें आमी लोकांक तांकां बरे भशेन समजून सगळ्यांक विरोधी आसूंक शकता. गोंयकारवादी जर तूं आहा जाल्यार स्थानीक लोकांक कशें तरी प्रोटेक्शन दिवंक जाय, including in this mining scenario. गोंयचो मायन तुजो गोंयकार अशें आमी चिंतपाक जाय. हें जर कोण चिंतना जाल्यार तो गोंयकार विरोधी. Sir, how serious? Dhavalikar जे काल कितें उलयता ते ढवळीकार घुसपला. तो घुसपला कित्याक? ताजे मनान कितें आहा, ताणें म्हणलें की पुतळे आनी आनी येवचे न्ही. पयले दिसा म्हणटा ते पुतळे येवचे न्ही, आतां म्हणटा आनी पुतळे घालचे. सो हें सगळें चलता तें आमी, that is not going to make us change our focus. See, it is to the credit of Goa Forward Party Correct. That we have brought गोंयकारपण as the central narrative to politics today. It is because of us that the consciousness of the whole state was awakened to the opinion poll and to those people who helped that the identity of Goa that was to be stolen, prevented the theft of the identity of Goa. ह्या लोकांक रिकॉग्निशन दिवप आनी दिवंक जाय, तांकां इतिहास पुस्तकांनी शिकोवंक जाय. हें सगळें आमचे खातीर आतां जावपाक सुरवात जाल्ली आहा. आतां we are not going to get distracted because of some resolution or something. Our focus remains on what we have spoken. And we will ensure that what we have spoken gets delivered.